आज एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराचेर जो पणजे कारंजळे अटॅक जाला हे अटॅकाचो आमी कडक शब्दांत निशेध करता आनी आज जी परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्या ही आणीबाणीची इमर्जन्सीची परिस्थिती कशी निर्माण जाल्या। दुख्खाची आनी दुर्दैवाची गजाल म्हणल्यार हो अटॅक खंयचे दूर दराज एरियेन खंय काळखान जमना पण भर दिसा धवळ्या गोंय राज्याचे राजधानी पणजे सिटीन जाला आनी हो अटॅक म्हाका दिसता जो जाला हाका 100% पॉलिटिकल बॅकिंग आसतलें ना जाल्यार पणजे असो दिवसा धवळ्या अटॅक करपाचो कापास्ताद सोंपेपणी कोण करचो ना। फाटल्या कांय काळान आमी पळयला फाटले कांय काळ म्हणल्यार चड पयसोय काळ न्ही सामको 1-1.5-2 म्हयन्याचो जो पिरियड आसा तातूंत आमी पळयला फातोर्डा फायरिंगाचो इन्सिडेंट जाल्लो। मागीर परत आमी पळयला तो म्हणल्यार माशेल वाठाराचे थंय परत फायरिंगाचो इन्सिडेंट जाल्लो आनी गँग वॉर्स आनी हांगा एक ऑर्गनायज गँग इनवॉल्ड आसल्यान तातूंत गोंय राज्याचे भायले सुद्धा गँगस्टराचो इन्वॉल्वमेंट हे दोनूय घटनांनी आमी पळयला। हे फातोर्डाची आनी जी माशेल वाठारांत ज्यो घटना घडल्यो गँग वॉराच्यो हातूंत दोगांयनी सिमिलरिटी आसली ती म्हणल्यार दोनूय घटनांनी फायरिंग जाली, पिस्तॉल यूज केले गेले पण आज पर्यंत सरकारान क्लियर करूंक ना की ते पिस्तॉल जे वापरले फातोर्डा किंवा माशेलान फायरिंग करपाक ते जप्त केले काय म्हणून। जशी माशेलांतली घटना घडली आमी तेन्नाय सांगलेलें की जे मनशाचेर अटॅक जालो ज्याच्या गाडयेचेर अटॅक जालो लोटलेकार म्हणून हो बीजेपीचो मनीस आनी असो मनीस म्हणल्यार तो अमित शहाचो उजवो हात आनी जेपी नड्डाचो दावो हात कित्याक ताजे फोटोचेर तो अमित शहा बरोबरूय आसा आनी जेपी नड्डा बरोबरूय आसा। म्हणजे आमी पळयला की सामान्य मनीस सोडूनच दिया की बीजेपीचे कार्यकर्ते सुद्धा हे बीजेपीचे जे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आसा तातूंत सेफ आज उरूंक ना। पण आज एक दुर्दैवी गजाल म्हणल्यार जो रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाला हो अटॅक फक्त रामा काणकोणकाराचेरूच न्हय पण तो अटॅक प्रत्येक गोंयकाराचेर प्रत्येक अशा एक्टिविस्टांचेर जो सरकाराक प्रश्न विचारता अशा राजकारण्याचेर जो सरकाराक प्रश्न विचारता आनी लोकहिताच्या मुद्द्या वयल्यान हे सरकाराक एक्सपोज करता। हो अटॅक जो आसा हो लोकशाहीचेर अटॅक जावन आसा आनी हो आमी खंयच्याच परिस्थितीन टॉलरेट करून खपोवन घेवचे ना। एक मजा म्हणल्यार म्हाका दिसता ती आमकां खबर आसा फाटले थोड्या म्हयन्या फाटीं दोनापावल एक दरोडो पडलेलो ते दरोड्याचे बद्दल कोणे दरोडो घालो तो दरोडेखोर कितें जालें ताजो कांय थांगपत्तो ना। मागीर फाटल्या दिसांनी आमी तुमचे मुखार हाडलेले ते म्हणल्यार पणजे पुलीस स्टेशनाचे भायर ड्रग्साचे पोस्टर मारलेले ड्रग्स विकपाक अवेलेबल आसा म्हणून जाल्यार ते पोस्टर कोणे मारले ताजोय कांय थांगपत्तो ना आनी पणजे पुलीस चड करून कंप्लिटली फेल जाल्या। आनी आज रामा काणकोणकारान जे सांगला की ताका जे मारपाक आयिल्ले 5 लोक तांचे कडेन सुरयो आसल्यो आनी बंदूक आसले म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता फाटले कांय ज्यो घटना घडल्या फायरिंगाच्यो त्यो हाका कनेक्टेड आसूंक शकता आनी आमी डायरेक्ट चार्ज करता की आज हो गोंयांत अंडरवर्ल्डाचो शिरकाव जाला। हांगा मोठ्या प्रमाणात जमनीचो वेव्हार चलता, ड्रग्साचो वेव्हार चलता, प्रॉस्टिट्युशनाचो वेव्हार चलता, वेश्या व्यवसाय जाका म्हणटात तो चलता आनी हे सगळे जे 2 नंबरचे धंदे चलता ताजी खंडणी वसुली आनी एक्सटॉर्शन करपाचे वादा वयल्यान आज अंडरवर्ल्डा मदीं जे पेटला आनी जे वेगवेगळे लोक हांचे विरोधान आवाज काडटा हे आज ओवरफ्लो जावन थंय पावपाक लागला। आज गोंयान अंडरवर्ल्ड जे घुसला हे पुलिसाचे आशिर्वादा शिवाय काम करूंक शकना आनी आज गोंयान पुलीस हे दडपणा खाला काम करता। डॉक्टर प्रमोद सावंत जो गोंयचो गृहमंत्री आसा होम मिनिस्टर आसा तो कंप्लीट फेल जाला। अशी दुर्दशा लॉ एंड ऑर्डराची म्हाका दिसता आमी फाटल्या 25 वर्सांत केन्नाच पळोवंक ना आनी आमची त्या खातीर मागणी आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंतान तात्काळ राजिनामो दिवपाची गरज आसा। डीजीपीचेरूय एक्शन घेवपाची गरज आसा कित्याक 2-3 दिसां फाटीं आमी आयकला की डीजीपीन सांगला की सगळ्या सारकें आसा लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोलान आसा। आज पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा कडल्यान म्हाका दिसता 5 किलोमिटराचेर ही गजाल घडल्या पणजे शहरान घडल्या राज्याचे राजधानीन घडल्या आनी आतां पळोवपाची फुडें आमकां गरज आसा की कोट्यांनी रुपया खावन जे हांच्यांनी स्मार्ट सिटीचे अंडर कॅमेरा लायल्या हातून जे अटॅक करपाक रामा काणकोणकाराचेर आयिल्ले ते दिसल्या आनी तांकां धरून तांचेर एक्शन घेतले काय म्हणून आनी हाचे परस चड ते अटॅकरा परस चड तांकां रामा काणकोणकाराक मारपाक सुपारी कोणे दिल्ली हांचेर एक्शन जातले काय म्हणून परत एकदां आमी मागणी करता की मुख्यमंत्र्यान तात्काळ हातून राजिनामो दिवपाची गरज आसा। होम मिनिस्टर म्हणून कित्याक तो कंप्लिटली फेल जाता। राज्यपाला कडेन मागणी करता की ताणें हातून इंटरवीन जावचें कित्याक ना जाल्यार म्हाका दिसता आमी सांगलेले प्रमाणे आज जो ऑर्गनायज क्रायम आनी जो माफिया आनी जो अंडरवर्ल्ड गोंयान सक्रिय जाला पुलिसाच्या आशिर्वादान डॉक्टर प्रमोद सावंताचे बीजेपी सरकाराच्या आशिर्वादान जाल्यार तो दीस पयस ना की जे लोक
जे राजकारणी जे एक्टिव्हिस्ट सरकाराक प्रश्न विचारतले, लोकहिताचे विशया वयल्यान मुद्द्या वयल्यान आवाज काडटले, तांचे पॉलिटिकल मर्डर आनी राजकीय खून जावपाक म्हाका दिसता आनी चड ते पडूंक ना. हें अशेंच कंटिन्यू जालें जाल्यार. आनी एकदां कडक शब्दान हे गजालीचो निशेध करता आसतना अपील करता सगळ्या गोंयकारांक की आतां तरी जागे जाया, कितें चल्लां तें पळया तुमचे सायडीक. कित्याक आज तो रामा काणकोणकार, फाल्यां तो कोणूय जावंक शकता, फाल्यां तुमी जावंक शकता. इतलेंच लक्षांत दवरा.